Speaker sir, I rise to oppose the dangerous implications hidden under this seemingly innocent calling attention. Whereas साधेशी दिसतात on the surface it only speaks about removing dead people's names from the electoral roll. Nobody disputes, because if dead people should not remain on the voter roll. Nobody wants them to remain on the voter roll. However, look at the statistics. Constituency by 1 lakh per voter delete झाले आहात. Constituency by deletion पळयलें जाल्यार म्हजे मतदारसंघ नंबर 3 हा 4040 मतां उडयल्या. हांव जिखला जितले 1800 बी मतां जिखता. सो ती वोटर डिलिशन करपाक एक ऑटोमेशन हाडप हे कॉलिंग अटेंशन हे पायलट बेसिसाचेर प्रपोज करता. स्पीकर सर, फर्स्ट डिलिशन खंय जाल्या वास्को मुर्मुगांव कोर्ताली. दुसरी म्हणल्यार ती पणजे तालिगांव सांताक्रूज पर्वरी. मागीर ओपोजिशन स्ट्रॉंग होल्ड नावेली कुंकोली बाणावले बेळी फातोर्डा. हे सगळे जावन वॉट हॅव वी अचीव? वी हॅव अचीव 1 lakh voters who have been deleted. How many of these people died during COVID? अशें एक आहा म्हणणें की सरकारान कोविड डेथ अंडर रिपोर्ट केली. कितले इलिगल इमिग्रंट आसले, कितले सिटिजना कडेन 2 वोटिंग कार्डां आशिल्लीं. सरकारान आतां कितले पयशे म्हणले? 1,58,87,925 आज मेरेन हे SIR. So what have we achieved? Speaker sir, Goa's chief electoral officer explicitly says there is no mechanism yet during the SIR to detect foreign nationals or out of state duplicate registration. म्हळ्यार नेपाली येवन नेपाळचो सिटीजन जावन गोंया वोट मारूंक शकता. हे चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराचे ऑन रिकॉर्ड आयिल्ले स्टेटमेंट. हाजो अर्थ कितें? फॉरेनर्स डुप्लिकेट वोटर्स हांगा हे सिस्टम आयडेंटिफाय करना. कितले SC ST OBC मायनॉरिटी डिलीट जाल्या कोणाक खबर ना, पूण कळटलें. स्पीकर सर, सरकारूच एडमिट करता की इलिगल मायग्रंट डिटेक्ट जावंक ना. म्हणून सरकार हे एग्री करूंक सोदना की SIR एक्सरसाइज हॅज रिजल्टेड इन वॉट? मास disenfranchisement of genuine Goans. And now we are committing to restoring all these deleted names before the next election. Coming back to the calling attention, Speaker sir, Anga, what is proposed is not a cleaning exercise, but a creation of a permanent automated election pipeline between civil registration system and election commission. Ajo arth kide? Speaker sir, voting rights will now be linked directly to administrative databases like death certificates. फाल्यां रेजिडेंस येतले, आधार येतले, मायग्रेशन येतले, रेशन कार्ड येतली, प्रॉपर्टी रिकॉर्ड येतली. एकदा हो पायप बिल्ड जालो, खंयचोय ब्युरोक्रेटिक एरर म्हळ्यार एक स्पेलिंग मिस्टेक जर जाली, रॉंग डेटा एंट्री जाली, एक चितो गोंयकार नीज गोंयकाराचो नाव वोटिंग लिस्टांतल्यान डिलीट जातली विदाउट एनी हियरिंग, विदाउट एनी अपील. सो वाय इज दिस बीइंग पुश्ड नाव? स्पीकर सर, दिस स्पेशल इंटेन्सिव डिविजन has broken families. Husband is mapped, wife is not mapped. It has broken voter chains. It has created mass instability in the rolls. And Speaker said now the government wants to lock this chaos into a software so that deletions can happen automatically, invisibly and permanently. Speaker sir, he calling attention kide karunk sodta. It wants death certificates to trigger Form 7 deletions digitally. What it means? That no notice is given to the family, no PLO verification will happen, no hearing will be taken, no opportunity to correct errors. The family will only receive what is being called here as an acknowledgement after the voter is already erased. Because गोंयच्या असल्या प्रदेशांत हे खूप डेंजरस. कित्याक डेंजरस? आमचे डेथ रजिस्ट्रेशन रिकॉर्डांत खूप चुक्यो असतात, रॉंग स्पेलिंग असतात, डुप्लिकेट नावां असतात, डिलेड रजिस्ट्रेशन असतात, आणि केन्ना केन्ना देर इज नो लिंकेज विथ एपिक नंबर्स. साश्टीन स्पीकर सर एक आंतोनियो फेर्नांडीस म्हणून मेलो दर्या. आता खंयचो आंतोन फेर्नांडीस मेलो आनी कोण डिलीट जालो सॉफ्टवेराचेर? कितलेच आंतोन फेर्नांडीस आहा थंय. एपिक कार्ड घेवपाचें स्पीकर सर ते दर्या तातूंत चूक आहा. आशिल्लो मनीस डिलीट जालो बरें. म्हजे कडेन कितल्यो केसी आहा. हे आतां एसेंब्ली सोंपतकर हांव हांगा येता रावता, थंय वचून कॅम्प घालपाचो हांव. बायल आसा मॅप गो मॅप ना, ताका म्हणटा तुजी एन्सेस्ट्री प्रूफ करा. कोण हे सारखे स्थानीक नीज गोंयकार, हे म्हणजे शेकड्यांनी वर्सांची हिस्ट्री आशिल्ले लोक. तांकां कोण येवन येता हे विचारता. बरे बरे लोक आहा, सादे लोक न्ही, पूण अचूक बीजेपीक मत मानना तेच लोक हे. म्हज्या मतदारसंघांत तरी म्हजे कडेन केस आहा, एक न्ही शेकड्यांनी केसी आहा, त्यो हांव सारको कॅम्प लावपाचो. स्पीकर सर, हे कितें जातलें हांगा? द मशीन वील डिसायड, नॉट द फॅमिली.
not the BLO, not the election officer. A machine is going to decide. And once deleted under the SIR rules, the burden shifts on whom? It shifts on the citizen. म्हळ्यार नागरिकांक प्रूव करचें पडटलें की आपूण तो आणतो न्ही आपूण हो आणतो आपूण जितो आहा म्हणून आनी आपल्याक डिलीट करूंक जायनाशिल्लें म्हणून. स्पीकर सर, हे कॉलिंग अटेन्शनान एक खरें इंटेन्शन कळटा. कितें कळटा? तातूंत बरयलां टू सस्टेन एंड बिल्ड अपॉन द गेन्स achieved through the SIR process. What is the gains? What are these gains? What are the gains to? Mass deletions, fear, uncertainty, disfranchisement. These are the gains. This is what you wanted to do. This is not electoral reform, Speaker sir. This is digital voter cleansing. We are going to adopt something. Goa is being used as a pilot state to build a living, breathing voter deletion machine that will run silently in the background of every election. We should be strengthening voter inclusion, not automating voter erasure. Therefore, I call upon the House, and specifically the Honorable Chief Minister, to reject any move that links civil life events directly to voting rights, without human verification, without due process and constitutional safeguards. एकदा हे दार जर उघडे केले, खंयचेच गोंयकारांनी सेक्युअर उरचो ना. तो गोंयकार म्हणून प्रूफ करपाचे ओनस ताजेर पडटले आनी मशीन चूक करून वतली. स्पीकर सर, हे डेंजरस प्रेसिडेंट नाका आशिल्ले भानगडीतून पडनाका. चल या फुडें.